समेस्तांक बरो दीस मागता. मोगाच्या भावा भयणीनो, 2025व्या सामान्य जुबलेक आमी तयाराय करन आसात. ह्या दिशेन 2023वें वर्स पाप सायबान शिकपाचें वर्स म्हूण पासारला. कितें शिकचें? प्रत्येक सावन दुसऱ्या वातिकन महासभेच्या 4 घटनावळीचेर आमी नदर मारचें. खंयची ती 4 घटनावळी? पयलें, देई वेर्बुम म्हळ्यार देवाचें उतर. दुसरें, साक्रोसांक्तुम कोन्चिलियुम म्हळ्यार पवित्र लितुर्जीचें घटनावळ. तिसरें, लुमेन जेन्सियुम म्हळ्यार जनांगाचो उजवाड. आनी चवथें, गावदियूम एट स्पेस म्हळ्यार आधुनीक संवसारांत पवित्र सभा. ह्या मुखल्या थोड्या हप्त्यांनी आमी लितुर्जीचे घटनावळीचेर नदर मारया आनी ह्या लितुर्जीच्या घटनावळीचेर आमी इल्लें शिकाप जोडोवंक प्रयत्न करया. आयच्या ह्या दिसावांत एक जराल प्रस्तावन हांव तुमकां दिवंक आशेतां. आनी ह्या प्रस्तावनाचो प्रमुख विशय जावन आसा लितुर्जी सुदारणेचे वाटेर. मोगाच्यानो, क्रिस्ती जिवितांत लितुर्जीक क्षेत्र अति महत्वाचें क्षेत्र जावन आसा. लितुर्जी क्रिस्ती जिविताचें आनी भावार्थाचें उगम म्हणयेत. वातिकन महासभेचे आदीं लितुर्जीची चरित्रां कसल्या वारें वादळाक सांपडलेली म्हूण समजून घेवचें आनी दुसऱ्या वातिकन महासभे उपरांत लितुर्जीची सुदारण कशी जाली म्हूण समजून घेवचें गरजेचें जावन आसा. आज लितुर्जीच्या क्षेत्रांत जी बदलावण आमी पळयता ती 19व्या शतमानांत पळोवंक मेळनातली. लितुर्जीच्या गीत संगितांत, जमातेन दिवच्या जबाबांत, लितुर्जीच्या भाशेंत, मागणेकरच्या रितींत, याजकान मिसा वेळार काण घेवच्या आसनांत आज सबारितली बदलावण घडला. आदी म्हळ्यार वातिकन दुसऱ्या महासभेचे आदीं याजक लोकांक समजनातल्या भाशेंत मीस भेटयतलो. लोकांक पाठ करून मीस भेटयतलो. जें कितें तो म्हणटालो तें लोकांक समजनातलें. मिसार कितें घडटा म्हणलें तांकां समजनातल्या खातीर लोक हातांत कोंत धरून तेच करतलो. गायन मंडळी मात्र गायन करताली आनी आल्तर भुरगे मात्र याजकाच्या उच्चारणेक जाप दिता आसले. खाली काजाराची भास आनी बावतिद्माची भासावणी माय भाशेन दिता आसले. उरलें सक्कट लातीन भाशेन आसले. सबार याजकांक लातीन भास कळनातली. त्या खातीर तांणी करची मागणी लोकांक आयकनातली आनी समजनातली. एकच समयार एकच इगर्जेंत एकानी चड मिसां देगेच्या आल्तरीर चलतालीं. खाली याजकी दिक्षेच्या वेळार मात्र सहभेटवणी करूंक परवणगी आसली. शर्मांव
दिसपट्ट्या वाचपांचेर होंदून नातलो बगार खंयच्याय एका नैतीक विशयाचेर वा पवित्र सभेच्या सतांचेर याजक शर्माव मांडून हाडटालो. लितुर्जीक वर्साक फावो तो महत्व नातलो. मार्च म्हयनो खरेजमांचो काळ, मे म्हयनो पास्कांचा काळ. पूण ह्या अति पवित्र लितुर्जीक काळार आनी ह्या काळाक महत्व दिनासतना मार्च म्हयन्यांत सान जुजेचें आनी मे म्हयन्यांत मरयेचें भक्तीपणांक महत्व दिवन आसलें. पवित्र सभेंत देवाच्या उतराक महत्व नातलो. हप्त्या दिसाच्या मिसाक सारकीं वाचपां नातलीं. आयताराच्या मिसाक एकच वर्साची वाचपांची मांडावळ आसली. कुमगार वांटताना घुसपागोंदळ आसलो. कुमगाराच्या वेळार कुमगार दिनासतना मिसाच्या पयलें वा उपरांत कुमगार दिवची रीत आसली. अशें कितें घडटा आसलें? कित्याक म्हूण सांगल्यार मिसा वेळार कुमगार वांटल्यार मिसाक तोंदरे जाता म्हणलें चिंताप थंयसर आसलें. तितलें मात्र न्हय, थोडे फावटी मिसा वेळार हर एका 15 मिनटान कुमगार वांटताले. याजकाक लितुर्जी विशयांत साबार संगती कळीत नातली. लोक मीस भेटोवचे बदलाक इतर मागणी करन आसलो. जर लितुर्जी सारकी आचरण करूंक जाय तर लोकांक पवित्र सभेचे संप्रदाय कळीत आसूंक जाय. ह्या खातीर पवित्र सभेची पयली जबाबदारी जावन आसली पवित्र सभेचो संप्रदाय उखलून धरचो, तो संप्रदाय सांबाळचो, राखचो आनी पाळचो. ह्या दिशेन पवित्र सभेन एक धैर्यादीक मेट घेतलें आनी तें मेट जावन आसलें दुसरी वातिकन महासभा. ह्या वातिकन महासभेचें प्रथम फळ जावन आसा सॅक्रोसांक्टुम कोन्चिलियम दस्तावेज, म्हळ्यार भोव पवित्र सभा. 1963 इसवेच्या डिसेंबर 4 तारीखेर पापसाहेब पावलू 6व्यान हें दस्तावेज परगट केलें. हें दस्तावेज परगट केल्या 400 वर्सां आदीं त्रिदेंतीची महासभा जमो जाल्ली. ह्या महासभेंत आरंभ जाल्ली लितुर्जीक प्रतिक्रिया वातिकन महासभा पोंताक पावयता. देवाची भरपूर कृपा वातिकन महासभेचेर आसली. वातिकन महासभेच्या अख्रेक पाप साहेबान सांगल्लीं उतरां अति म्हत्वाची जावन आसात. तो म्हणटा, आज आमी ही दस्तावेज सांभ्रमीक रितीन परगट केला. ह्या पासत आमी संतोष पावंक जाय. मुंदोसून तो म्हणटा, आमच्या जिवितांत देवाक प्रथम स्थान, मागणें आमचें प्रथम कर्तव्य, लितुर्जी आमचें प्रथम आत्मीक फळ म्हणलें सत ह्या मारिफांत आमी समजून घेवंक जाय. मोगाचेनो, ह्या दस्तावेजांत 7 पाठ आसात. पयलो पाठ लितुर्जीच्या सुदारणेक आनी वाडावळेक मुळावीं तत्वां. दुसरो पाठ भोव पवित्र युक्रिस्ताचो मिस्तेर. तिसरो पाठ इतर साक्रामेंत आनी उपसाक्रामेंत. चवथो पाठ पवित्र सभेचें मागणें.
5वो पाठ लितुर्जिक वर्स, 6वो पाठ लितुर्जिक संगीत आनी 7वो पाठ धार्मीक कला आनी इगर्ज सोबवणेच्यो वस्तू. मोगाचेनो मुखल्या थोड्या हप्त्यांनी आमी ह्या सॅक्रोसांक्टुम कॉन्चिलियम म्हणल्या दस्तावेजाचेर नदर मारया आनी ह्या मुखल्या हप्त्यांनी ह्या दस्तावेजाचेर थोडी शिकवण हांव तुमकां दिवंक आशेतां. तुमकां समेस्तांक देव आशिर्वाद